पयलीं म्हाजे कडेन तेमी अपॉयंटमेंट घेयल्लो की आमी मेळपाक सोदता म्हणून. आमची एसोसिएशनाची थोडे लोक, तेंचे थोडे थोडे म्हणल्यार सावथ गोवाचे, काणकोण, कोलवा, म्हणजे आमचे कोस्टल बेल्टाचे थोडे, अशें थोडे म्हणटा लोक मेळपाक आयिल्ले. तांकां तेंची ग्रिवेन्सीस हांवें आयकोन घेयली. ते म्हणटा की आमकां ते आमची गिरायक ते घेवन वयता, हें घेवन वयता. तेंचें हांवें आयकलें आनी ताका सांगलें, आमच्या सायडी कितें करपाक, कशें करप, कशें हें करूंक जाता, हें स्ट्रीमलायन कशें करूंक जाता तें हांवें म्हणलें करता. बट ट्युरिस्ट म्हणल्यार खंयच्या परिस्थितीक ट्युरिस्टांचेर म्हणल्यार इफेक्ट जावपाक जायना, ट्युरिस्टांक म्हणल्यार हॅरेसमेंट जावपाक जायना, जाल्यार तांकां आमी कशेंच सोडपा ना ट्युरिस्टांक. कित्याक ते लोक येता, तांकां आमी बरी सर्वीस दिवपाची हें आमचें काम आनी तांकां सेक्युरिटी दिवपाचें आमकां काम. ट्युरिस्टां फुड्यान पळय कोण इंटरफियर जातलो, तेजेर आमी एक्शन घेतलो, हें आमी तांकां सांगलां. आनी दुसरो ग्रुप जो आसा तो ताका फोर्सफुली स्टेटमेंट दी म्हणटा, आपूण तेंचो व्हायरल करना म्हणटा आनी मागीर ते व्हायरल करतात म्हणून तेंचो एक हे आसा, आरोप आशिल्लो. ते आमी पळयता, ते वेरीफाय करता. आमचें कशें आसा, आमचें मेन काम कोणूय जावं, तो तो गोंयांक येता ट्युरिस्ट जावं कोणूय येता, तांकां आमी सेक्युरिटी दिवपाचें हें आमचें काम. तेंचें कितें एकमेकाचेर आरोप आसा ते मागीर पळय आमी कितें तथ्य कितें आसा तें आमी सोदून काडटले. एस पी केल्ले पयरूय आमी एस पी सराक आमी मेळोवपाक गेल्ले, कित्याक he is the head of the constituency, entire south coastal belt. आतां एस पी सराक आमी पयरूय आमी सांगलेले मेळोन की हे ज्यो वेबसायटीचे जे बिजनस करता न्हू, तांकां 24 आवर्स आनी 48 आवर्स पासून, आतां 48 आवर्स ना, आतां 3 टू 4 डेज टायम जावन गेलो. तांकां टायम दिलो, तुमचे वेबसायटीचे डॉक्युमेंट आहा ते हाडून सबमीट करचे म्हूण पुलीस स्टेशनाचेर. सो आयज पासून तेंचे डॉक्युमेंट सबमीट जावंक ना. आतां येयल्ले दिसा गाडयो येवन येवन पार्क करून आसता, सकाळी सावन सांजे, सांजे सावन सकाळी, रातभर दीसभर 24 वरां गाडयो न्हिदोन आसता रस्त्यांचेर. फाल्यां जर थिंगा कितें बरें वायट जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल येता? हे थिंगासर आतां गाडी स्टार्ट मारतले, धांव मारतले, आन्सर हेंकां दिवचें पडटलें. आयज ही गांवांत जी हॉटेलां येयल्या, ही आमकां लोकलांक बेनिफिटांक येयल्ली. जेन्ना ही हॉटेलां येता तेन्ना आमकां सांगलें, एश्योरन्स दिल्लें, तुमचे लोकल्स जे भुरगे आसतले ते हॉटेलान काम करतले, तुमी भायल्यान हॉटेला भायल्यान तुमी बिझनस करतले. आनी तशी हॉटेलां स्टार्ट जाल्लीं. आयज तुमकां दिसता हांगासर सगळे टॅक्सीकार ड्रायव्हर आहा आमचे गोंयकार, नीज गोंयकार, गांवचे root, son of the soil म्हणटा ते, from the grassroot level टॅक्सीकार. ते एकूच धंदो, कोल्ले कोल्ले धंदे करून ते वयर सरलेले मनीस न्हू ते. आयज पासून थोडे जाण आहा ती दुसऱ्या युनियनान भुरगे की नाका जाल्ले धंदे, कोल्ले कोल्ले धंदे करून पाड घालून काबार जावन लास्टाक आमच्या पोटार पांय दवरपाक येयल्ले आहा. सो आतां हेच्या मुखार हांव सांगोंक सोदतां की ज्यो गाडयो स्टेशन करून पार्क करून आसता, त्यो आमकां सरान एश्योरन्स दिला, ते पर्सनली ते हे पेट्रोलिंग करतले आनी त्यो गाडयो काडटले म्हूण. खंयच्योच गाडयो ते स्टेशन करूंक दिवचे ना, कित्याक हो वाग जाता तो सगळे स्टेशन करता त्यो गाडयो म्हूण. आतां पयर तुमी जाणा, वार्का क्लब महिंद्रा हॉटेलान एक प्रॉब्लम जाल्लें, व्हडलें रील की गेस्टाक त्रास जाले म्हूण आनी गेस्टाचो फोटोन तेणी स्टेटमेंट घेतलो. आयज आमी सेम स्टेटमेंट आयज आमी घेतला गेस्टा कडेन. गेस्टान सांगलें, आमकां लोकल टॅक्सी ऑपरेटरा कडेन गेटी भायल्यान जे टॅक्सीकार बसोन आसता तेंचे आमकां कसलेच प्रॉब्लम ना म्हूण. पूण जो ड्रायव्हर जो कोण ऑनलायन व्हरपाक येता तो नाका जाल्यार स्टेटमेंट काडूंक लायता, गेस्टाक सांगता की आमी तुजो व्हायरल करचो ना, कांय करचो ना. गेस्टाय सांगता आमचो स्टेटमेंट व्हायरल करनाका म्हूण, पूण सांगनासतना फूल व्हिडियो तेंचो व्हायरल करता. हांव मागता एस पी सरा कडेन, तशेंच लोकल पुलीस स्टेशन काणकोण, कोलवा police station, Verna police station, Cuncolim police station, चारूय पियां कडेन मागता, व्हडले तर इलिगल एक्टिविटीज तर ट्युरिजम जर काबार करूंक मुखार सोदता जाल्यार व्हडलें एंटरटेनमेंट करनाका आनी पुलीस दार बसून पळोवपाक दिनाका. आयज पासून आमचे गोंयकार भुरगे सगळे कोस्टल बेल्टा हॉटेला भायल्यान भाडी मारता, केन्नाच कंप्लेंट ना. आयज ते म्हणटा आमकां खंयचे रायट आहा काय म्हणटा ते स्टँडा भायल्यान, हॉटेला भायल्यान उबे रावपाक. आयज हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, तुमकां जर जाता तुमी यो हॉटेला कडेन, तुमी प्रूफ करा आमी खंयच्या कायद्यान आसता ते. आमची जेन्ना गाडी घेता तेन्ना आमच्या गाडी इन्स्पेक्शन जाता, डॉक्युमेंट आमचे एवरी 6 मंथ आमचे डॉक्युमेंट चॅक जाता हॉटेलान, हॉटेल चॅक करता, कित्याक गेस्टाची सेफ्टी प्रायोरिटी. आयज तुमी कोण येता, कितें येता तें कोणाकूच खबर ना. कोण आलनापुंडू येता जाल्यार कोण पंढरपूर येता हें आमकां खबरच ना. हें मागता व्हडले मनशांक धाडचें न्हू म्हूण. तेज्या फाटल्यान आमचो जो पेमेंट येता हॉटेलाचो, आमी जे ट्रीप करता ते आमकां हॉटेल पेमेंट करता, आमचो बँक डिटेल्स आमच्या हॉटेला कडेन आसता. सो आमी कोणाचेच भायली भाडी आमी मारूंक भोंवना. आमकां जे हॉटेल जे भाडें ट्रिपीक धाडटा, डेस्टिनेशन धाडटा, तें डेस्टिनेशन आमी करता आनी येता. आमी आमकां जाय तें डेस्टिनेशन केन्ना करना. गेस्टान जर रिक्वेस्ट केलो, त्याच रिक्वेस्टाचेर आमी वयता ना म्हूण आमी खंय शेंद्रे घालून न्हिदोन आसता. दीस आनी रात जेवणाक घेवन आमी भोंवना. आमचे सुसेगाद गोंयकार, सुसेगाद आनी बरे भशेन मोगाळ म्हणटा ते हे गोंयकार. आनी हांव मागता ह्या भुरग्यां कडेन, जे कोण येता ते आमच्या गांवांत आमकां स्वतापाक आनी नाका जाल्ले पाड घालपाक आमचे ते करपाचें बंद जाया, कित्याक हें तुमकां सोबना. हे आतां सगळे ग्रास फुटाचे टॅक्सीकार हिंगासर उबे आहा तितले. प्लीज ह्या गोंयकार टॅक्सीकारां कडेन हेवो नाका तुमी. उठोन उठोन येयल्ले दिसा तुमी ट्युरिजम काबार करता. आयज आमी थर्ड जनरेशन जे ट्युरिजम सांबाळून दवरलां, तें तुमच्या कोणेच ट्युरिजम सांबाळूंक ना. जे जेन्ना गांवान एक हॉटेल येता तेन्ना हे भुरगे मुखार रावता, ते हॉटेल स्टार्ट जावनी म्हणटा. जायते रॉंग आसता, पूण ते केन्नाच सारकें आसना. पूण आमी उबे रावन ते आयज हॉटेल येवनी म्हूण आयज आमी केल्लें ते हे खावपाक भोंवता आमच्या हुस्तार. हांव मागता ते कोन्नाका म्हूण. Thank you very much. ही म्हाजी स्ट्रेट मेसेज. आनी हांव सगळे पुलीस स्टेशनार हांव रिक्वेस्ट करता, जावं काणकोण, जावं कुंकळ्ळे, जावं कोलवा पुलीस स्टेशन, जावं वेर्ना पुलीस स्टेशन, हे तर भुरगे जर कंप्लेन करूंक येयले, हेंकां एंटरटेनमेंट कोन्नाका. देवा खातीर एक रिक्वेस्ट. आमी एसपी कडेन उलयल्या की तुमकां एंटरटेनमेंट कोन्नाका, कित्याक तुमी ट्युरिजम काबार करूंक भोंवता. सावथाचेच आयिल्ले आज मेळपाक? आयज आमी फकत सावथाचे येयल्या. हांव सिद्धेश बांदेकर, काणकोणसान येयला. हे तुजे पळोवंक शकता, काणकोणकार, आगोलकार सगळे आहा आमचे. हे फूल सावथ जे टॅक्सीकार नीज गोंयकार आहेत, सगळे येयल्या. हे काणकोणाय चलता. आमी जाले 5-6 म्हयने चालू आहा. हे येन काणकोणा आमच्या थंय एक जागो सोडलो ना तेमी. चार रस्त्यार, पेट्रोल पंपार जावं आनी खंय खाचीनी खाचीनी, आगोन म्हणल्यार आमच्या खाचीनी पावल्या. हे मायल्स आनी जे ड्रायव्ह क्रूज आनी ट्रॅव्हल चलयता पळय, ते सगळे आमी सगल्या पुलिसांक बिलिसांक सगल्यांक सदांक इनवॉर्ड करून येयल्ले आहा की बाबा तांकां थंय स्टँड करूंक दिवं नाका. कित्याक मरे, हे येन रावता काळे, ते न्हिदता वाटेर, खंय हागता थंय, मुतता थंय सगले. वयल्यान आमचे धंदो जो गांवांक आमी सांबाळून दवरला, जे आमचे आयज फिशरमेन जावं जे आमचे वेळीप समाज जावं आमचे जो कोण आहा, ते सगले टॅक्सी काडून तेजे डिपेंडंट आहा, कित्याक गांवांक धंदो आहा म्हणून. पूण हे सगले येवन थिंगा रावन मरे आमचो धंदो व्हरता. हिंगा थिंगा लिपोन रावन, आगोन मुतोन रावन सगले आमी धरला, रेड हँड धरला मरे. पुलिसांक म्हळ्यार सांगलां मरे, कित्याक फाल्यां पळय कितें आहा की फाल्यां आमचे गांवकार थिंगा रातची कोण भुरग्यां बायलां कामाक वयता, ती भियेता हे कोण कितें म्हूण. फाल्यां तर ह्या काणकोणा एरियान हे कितें जायत, हांव जे मायज कोणें क्रिएट केला पळय न्हू, आमी तेंचेर एलिगेशन घालता डायरेक्ट. कित्याक हे जेन्ना सान एप चालू केला, हे कोण गोंयकारून न्हय, ते विडियर आमचेर एलिगेशन घालता पळय, ते गोंयकारून न्हय, ते भाशेरूच कळटा मरे गोंयकार कोण तो सारकें मरे. दुसरें तुमी म्हणल्यार हे आतां पयर एक व्हिडिओ काडला तेमी की हो गेस्टान तुका आतां सावयन सांगलें आसतलें, समजलें आसतलें तुमकां. दुसरो एअरपोर्टार हे व्हिडिओ करून घालता. एअरपोर्टार, बस स्टँडार, रेल्वे स्टेशनार पिकअपाक गेल्यार कोणाच्यान आडोवंक जाता रे? आमकां ते हॉटेलात रूम मेळटा म्हूण आमी वयता. आमी तेंच्या गांवांत जावं मडगांवां जावं, हिंगा हिंगा तुज्या रेल्वे स्टेशनार जावं, हिंगा येन स्टँडार आमी रावन टॅक्सी टॅक्सी करून व्हरना ना, मायज ओपन करून थिंगा बसोन हाचीनी तसले करना. आमी आमचो जो गांवांत धंदो आमी सांबाळ्ळा, तोच आमी चलयता सारकें मरे. सो मागता प्लीज की तुमी हे हे जे मुखार हे हांव सांगता डायरेक्ट की हे जे कोण टॅक्सीकार गोंयकार न्हू, हे क्लियर सारकें मरे. कित्याक गोंयकार टॅक्सीकार एकामेकार करता आनी आमी एकठांय सांबाळून आहा. आमी सगळे आयज पासून हो धंदो आमी पुर्वजांनी आमचे थर्ड जनरेशन जो हे म्हणला, हो टॅक्सीचो धंदो सांबाळ दवरलेलो आहा. चड करून मेन रोल जो आहा ट्युरिजमान, हो टॅक्सीकार. तुमकां सदांच सांगलां, हे जो टॅक्सीकार ही गोंयची सोबीतकाय आहा ती टॅक्सीकार दाखयता. गेस्टाक पिकअप करता टॅक्सीकार, सोबीतकाय दाखयता टॅक्सीकार गोंयची, सांगता तांकां आनी आसा तसो परत व्हरोन सोदता एअरपोर्टार. हो टॅक्सीकार हो रियल एम्बासिडर हिरो आनी ह्या हिरोआन हो धंदो सांबाळून दवरलेलो आहा. सो तुमकां एक रिक्वेस्ट, आयज तशें एस पीक आमी एक रिक्वेस्ट केला, आमकां तुमचें प्रोटेक्शन जाय म्हणून. कित्याक आमी हांकां उलोवंक विचारूंक वयता, हे आमचेर एलिगेशन घालता, शुटींग काडटा, सगलें काडटा, फॉल्स एलिगेशन घालता. गेस्टांक खबर नासतना व्हिडिओ काडून गेस्ट गेले म्हणटकीर हे पोस्ट करता. हांव मागता एस पी जावं खंयच्या वयल्या लेवलाक म्हळ्यार पडोंक वचोन जो कोणी व्हिडिओ आहले फॉल्स घालता, तेजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय, जावपाक जाय मरे. गोवा police full, I mean SP, देव बरो करूं म्हणटा. तुमी आमकां कॉपरेशन दिलें, टायम दिलो, आमचें आयकलें. तसोच PI, thank you very much. आनी हे सगळे काणकोण, फूल सावथ गोवा एकठांय जाल्या फक्त सांगपाक, कित्याक टॅक्सीकारांक कितले त्रास जाता हे गोंयकारांक कळोंक जाय. हांव तुमकां सगळे गोंयकारांक उलो मारता की आम तुमी बी आमच्या सपोर्टाक येया की सद्या हॉटेल गोंय काबार जालेले आनी हो एक धंदो जो आहा टॅक्सीकारांचो, सेल्फ एम्प्लॉयड म्हणटा आमी कोस्टल एरियाचे, आमी कोणाच्या अंडर ना. आमचो धंदो हो एक आमचो धंदो आमचो हातीन धरूंक सोदता म्हणून आमी तुमकांय उलो मारता की आमचेर हे जे रोंग जाता, उलो मारता, तुमी आमकांय पावा सपोर्टाक सारकें मरे. सदांच आमी मागता एक पुलिसांची की सदांच कॉपरेशन दिवचें. एलिगेशन आमी वचून विचारता, झगडटा, हय जावचें न्हू, बंद जावचें. कित्याक लास्टाक आमच्या टॅक्सीकारांचें नांव येता. नीज गोंयकार टॅक्सीकारान हो धंदो सांबाळून दवरला म्हणून आमी एक येयल्ले रिक्वेस्ट करपाक की आमकां मातशें प्रोटेक्शन दिवन हें मातशें बंद जावचें म्हणून दोनूच.